बरयले पहिले पत्र 4:16 वाक्य. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवातय जियेता. देव ताजे ते जियेता. प्रेज द लॉर्ड. अपुर्बायाची उतरां आमचो जुवान बरयल्या वांजिलांत आमकां वाचूंक मेळटा मोगाच्यान. जुवान बरयल्या पत्रांत देव म्हळ्यार मोग. हालेलुया. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवातय जियेता. हालेलुया. ह्या संवसारांत कोणीय जावन एक मनीस जेजू क्रिस्ताचो विश्वास दवरलो, एकामेका मोगान जियेल्यार देव ताजे ते जियेता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. ताचो अर्थ देवा ते जियेता. आमच्या जिवितांत देवाचो मोग आमकां मेळ्ळा जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करचो मोगाच्यान. प्रेज. हे जावन आसा देवाचें उतर. कारण कितें म्हळ्यार आमचो देव जियोंचो देव जावन आसा. प्रेज लॉर्ड. आमी एकामेका मोग करूंक शिका जाय. तशेंच तातूंत 12 वाक्य 4 कोणीय मनशान देवाक केन्नाय पळयलो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोणीय मनशान देवाचे उतार स्पश्ट उलयता. कोणीय मनशान देवाक केन्नाय पळयलो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाक पळयलो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाता. प्रेज द लॉर्ड. देवाचो मोग. हालेलुया. देवाचो मोग आमी तो मोग अनुभव करीत जाल्यार हाचो अर्थ जावन आसा ह्या उतराचो आमी मोगान जिये जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी मोगान जिये जाय. कशें स्वामी जेजू क्रिस्त आमचो मोग करता तशें आमी एकामेकाचो मोग केल्यार त्या मनशा थंय देव जियेता म्हूण देवाचें उतर स्पश्ट रितीन सांगता. हालेलुया. आमच्या जिवितांत आमकां देवाचो अनुभव जाय जाल्यार आमी खाली करचो आमचे थंय मोग आसा जाय मोगाच्यान. प्रेज द लॉर्ड. आनी तशेंच रोमागरां बरयलें पत्र 8:43 वाक्य. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाना, मरण जावं, जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैमावर्त्यो संगत्यो जावं, पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं, फुडलो काळ जावं, अंतराळ जावं, पाताळ जावं, कोणीय जावं, कितेंय जावं, जेजू क्रिस्त आमच्या सुमयातय आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगांतून आमकां वेगळें करूंक शकचें ना मोगाच्यान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हातूंत बरयलें खंयचेय जावं दी, जावं तें मरण जावं, जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैमावर्त्यो संगत्यो जावं, पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं, फुडलो काळ जावं, अंतराळ जावं, पाताळ जावं, कोणीय जावं, कितेंय जावं, जेजू क्रिस्त आमच्या सुमयात आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगांतून आमकां वेगळें करूंक शकचें ना. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्यान अपुर्बायाची उतरां देखून मोगाच्यान आमी एकामेकाचो मोग करी जाय. हालेलुया. राग मोसोर खंय आसा पळय ते देव ना. हालेलुया. देखून मोगाच्यान देवाचे उतार आमकां सांगता. हालेलुया. आमकां देवाचो मोग जाय गी. प्रेज द लॉर्ड. आमकां देवा थंय जिवंक जाय गी. आमी एकामेकाक मोग करी जाय मोगाच्यान. ही जावन आसा वांजेलाची जिवीत उतरां. हालेलुया. वांजेल आमकां स्पश्ट रितीन सांगता क्रिस्तीय जिवीत म्हळ्यार मोगाचें जिवीत जावन आसा. आमी एकामेकाचो मोग करचो मोगाच्यान. देखून देवाचें उतर स्पश्ट रितीन उलयता. देव म्हळ्यार मोग. इन इंग्लीश गॉड इज लव. हालेलुया. गॉड इज लव. देव म्हळ्यार मोग आनी तो मोग आमच्या जिवितांत आमकां तो अनुभव करचो जाल्यार आमी केदाळाय संतोशान आनी देवाच्या माया मोगान आमी रावल्यार तो मोग आमकां आमच्या जिवितांत देवाचो मोग आमकां खंडीत मेळटलो. हालेलुया. देखून मोगाच्यान आमी एकामेका मोगान रावया, एकामेका आमी सुदारसून रावया. त्या दाळा आमकां देव म्हळ्यार कोण म्हूण आमकां खंडीत देव कळीत करतलो. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस यू.